मोगल भाव भयणीनो, टीवी प्रेक्षकनो, परत आमी सांगात जमल्या किर्तनाच्या पुस्तका विशयंत आनीक सर्तीक समजवणी आपणावंक. किर्तना आमी जाणाव हें पुस्तक जुदेवांचें गितां पुस्तक, तशेंच पवी सभेचें गितां पुस्तक, तशें मागण्या पुस्तक. आयचें पयलें सवाल, किर्तनाचें पुस्तक खंयच्या भाशेन बरयल्लें? आमकां तें कोंकणी भाशेन वाचूंक मेळटा, आमकां तें इंग्लीश भाशेन वाचूंक मेळटा, या आमकां तें कन्नडा भाशेन वाचूंक मेळटा, पूण ताची ओरिजिनल भास खंयची? किर्तनाचें पुस्तक आनी पोरनो तेस्तामेंत स बरयल्लो हिब्रू भाशेन. हिब्रू भास जुदेवांची भास आनी ह्या भाशेंत सगळो पोरनो तेस्तामेंत सर्तीक पुस्तकां पोरण्या तेस्तामेंतांत न्ही हिब्रू भाशेन बरयल्लीं आनी किर्तनाचें पुस्तक ही हिब्रू भाशेनच बरयल्लें. हिब्रू बायबलाक मेजॉरिटी टॅक्स्ट म्हणटात. हांगासर हिब्रू बायबल आसा, हो हिब्रू बायबल वाचचो पाटीन तावन मुखार आनी बरोवचें न्हय दाव्या तावन उजव्याक, बगार उजव्या तावन दाव्याक. हिब्रू भास उजव्या तावन दाव्याक बरोवची. पळया एक हिब्रू बायबलाचें एक पान कशें दिसता म्हणून. हें पळयतात तर तुमी हिब्रू भाशेंत कॉन्सोनंट्स आनी वॉवेल्स म्हण आसात. आतां पळयल्यार तुमी कॉन्सोनंट्स आनी वॉवेल्स म्हण आसात. कॉन्सोनंट्स ती ह्या लायनीर बरयली तर वॉवेल्स ती वयर या सकल बरोवन आसात. आतां हो हिब्रू भाशेन बरयल्लें ही बरयल्ली ही किर्तना बरयलो पोरनो तेस्तामेंत चड उणें तिसऱ्या शतमानांत, क्रिस्तपूर्व तिसऱ्या शतमानांत ग्रीक भाशेक भाशांतर जालो, तर्जुमो केलो असो. ग्रीक भाशेक तर्जुमो केल्या उपरांत ताका थोडीं पुस्तकांय कुटशिल्लीं. त्या देखून हिब्रू बायबलांत आसल्लीं पुस्तकां मात्र भाशांतर केल्लीं ग्रीक भाशेक न्हय, बगार ग्रीक भाशेच्या बायबलांत ग्रीक भाशेच्या भाशांतरांत ह्या तर्जुमो केल्यान थोडीं पुस्तकां कुटशिल्लीं. हीं कुटशिल्लीं पुस्तकां जावन आसात ड्युट्रो कॅनॉनिकल बुक्स म्हणटा आमी. जुडीत, तोबीत, सिराक, बारोक पयलें म्हाका बेवाचें पुस्तक, दुसरें म्हाका बेवाचें पुस्तक आनी जणवायचें पुस्तक. हीं सात पुस्तकां ड्युट्रो कॅनॉनिकल पुस्तकां म्हणटात. ती ह्या ग्रीक बायबलांत आसात. ह्या ग्रीक बायबलाक भाशांतराक सेप्तुअजिंत म्हणटात. सेप्तुअजिंत या सेप्तुअजिंत. पळया एका ग्रीक बायबलाची पान उक्तें केल्यार अशें आमकां दिसता. हांवें सांगलें ओरिजिनल भास हिब्रू भास, त्या नंतर क्रिस्तपूर्व तिसऱ्या शतमानांत हो हिब्रू बायबल ग्रीक भाशेक ट्रान्सफर तर्जुमो जालो या ट्रान्सलेट जालो. आनी उपरांत जेजूच्या
काळार रोमाचे अधिपत्य अधिकार आसल्यान रोमांगराची भास जावन आसली लातीन भास. सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी आनी उपरांत आमी जाणाव इगजमतेच्या सुरविल्ल्या वर्सांनी हो ग्रीक बायबल सेप्तुअजिंत लातीन भाशेक भाशांतर जालो. प्रत्येक दिन जेरोमान सांत जेरोमान हो ग्रीक बायबल लातीन भाशेक भाशांतर केलो आनी ह्या लातीन बायबलाक लातीन पवित्र पुस्तकाक वल्गेट म्हणटात. तर हिब्रू ग्रीक आनी लातीन एक आमी उडास दवरचें. पोरनो तेस्तामेंत हिब्रू भाशेन बरयलो तर नवो तेस्तामेंत ग्रीक भाशेन बरयल्लो. नवो तेस्तामेंत ग्रीक भाशेन बरयल्लो आनी उपरांत इगजमेतेच्या सुरविल्ल्या वर्सांनी म्हणजे सुरविल्ल्या शतमानांनी हो ग्रीक बायबल तशेंच हिब्रू बायबल सांगता तांणी प्रत्येक सांग जेरोमान लातीन भाशेक भाशांतर केलो हाका म्हणटात आमी वल्गेट. हें हांव कित्याक सांगतां कित्याक सांगता म्हळ्यार आमी किर्तन म्हणलो शब्द वापरता. हें किर्तन म्हळ्यार अर्थ कितें आमी जाणा. एक पद एक गीत आमी समजता हांव कितें म्हणून एक सॉंग. पूण किर्तन म्हळ्यार अर्थ कितें ते देखून ह्या शब्दाचो अर्थ समजयत तर हिब्रू भाशेन कितें म्हणटात ग्रीक भाशेन कितें म्हणटात म्हूण समजल्यार मात्र आमी ह्या किर्तन म्हणल्या शब्दाचो अर्थ समजता. आमी म्हणटा किर्तनाक इंग्लीश भाशेन साम पी एस ए एल एम साम. साम म्हणलो शब्दाचो अर्थ कितें हो इंग्लीश भाशेचो साम म्हणलो शब्द ग्रीक भाशेच्या भाशेंत हांवें आयला. ग्रीक भाशेंत किर्तनाक ह्या सामाक साल्मोस म्हणटात. साल्मोस म्हणलो शब्द तेजे क्रियापद येतात साल्लेन म्हणल्या शब्दांत हांवें आयला साल्मोस साल्लेन. आतां साल्लेन म्हळ्यार अर्थ कितें साल्लेन म्हळ्यार तुमी जाणात एक वाजंत्र गिटार. तुमकां एक हांव उदाहरणा मुखांत दाखयता. पळया म्हज्या हातांत गिटार आसा. आतां हें हांव वाजयतां. ह्या वाजोवच्या म्हज्या एक्शनाक म्हज्या ह्या कर्तुबाक साल्लेन म्हणटात. हांव गिटार घेता आनी ही स्ट्रिंग्स ह्यो सरयो वाजयता. ह्या वाजोवच्या म्हज्या एक्शनाक साल्लेन म्हणटात. पळया ह्या मूळ अर्थ आतां हांव न्हू साम्स ह्या किर्तना म्हणलो शब्द आमी असो अर्थ कितें म्हणून समजता. साल्लेन म्हळ्यार त्या गिटाराक वाजोवचें तें एक्शन. तर वाजंत्रांत मुखांत्र गावचें गीत हाका किर्तन म्हणटात. तर एक किर्तन ह्या साम म्हळ्यार वाजत्राचें सांगतपणा संगी गावचें गीत. विण्या वाजत्रा संगी गावचें गीत हाका म्हणटा आमी साल्लेन साम्मोस या साम. हें ग्रीक भाशेन साम म्हणलो शब्द साल्मोस म्हणलो शब्द ग्रीक भाशेन. हिब्रू भाशेन कितें म्हणटात हिब्रू भाशेन किर्तनाच्या पुस्तकाक सेफेर तेहिल्लीम म्हणटात. सेफेर तेहिल्लीम वो तेहिल्लीम शब्द तेहिल्लीम म्हळ्यार स्तुती. स्तुतेचें पुस्तक सेफेर तेहिल्लीम म्हळ्यार स्तुती अर्घ स्तुतेचें पुस्तक. तर तेहिल्लीम म्हणलो शब्द हलाल म्हळ्यार क्रियापदांत हांव येता. आमी जाणा हलाल म्हळ्यार कितें हलाल म्हळ्यार आमच्या मुस्लीम भावान वापरचो शब्द तो हलाल न्हय. बगार हलाल हिब्रू भाशेन
हलल म्हळ्यार स्तुती करचे, टू प्रेज. सेफेर तेहिल्ली म्हळ्यार बूक ऑफ प्रेजस, अर्घ स्तुतीचें पुस्तक. तर हलल म्हणलो शब्द ह्या किर्तनाच्या पुस्तकाचें मूळ. ह्या हलल शब्द जावनच आमी जायते पटी वापरचो शब्द जावन आसा हालेलुया. हालेलुया म्हणल्या शब्दाचो अर्थ कितें? हलल म्हळ्यार हांवें सांगलें अर्घ स्तुती या प्रेज. हललू म्हळ्यार लेटस प्रेज, आमी स्तुती करया. हललू या म्हळ्यार याहवे. हललू या म्हळ्यार लेटस प्रेज याहवे ऑर लेटस प्रेज द लॉर्ड. मोटव्यान प्रेज द लॉर्ड या आलेलुया. आलेलुया त्या देखून प्रेज द लॉर्ड आनी आलेलुया म्हळ्यार एकच. प्रेज द लॉर्ड आनी आलेलुया म्हळ्यार एकच. त्या देखून हे दोन विविंगड अर्थ न्ही. हललू लेटस प्रेज या याहवे, हललुया. आनी होच आमी आमच्या लिटुर्जीत जायते पटी वापरचो शब्द हालेलुया. तर आमी आतां समजले हांव एका वाटेन साम म्हळ्यार वजंत्रसंगी गांवचें गायन. वजंत्रसंगी सांगाता गांवचें गीत. आनी एका वाटेन किर्तन म्हळ्यार देवाक स्तुती करचें गीत, स्तुती गायन. तर किर्तन जावन आसा स्तुती गायन. किर्तनाचें पुस्तक स्तुती गीतांचें पुस्तक. तर हर एक किर्तन जावन आसा तें देवाक आमी स्तुती करचें गीत या गायन जावन आसा. आनी एक विशय आज आमी समजून घेवचो. किर्तनाच्या पुस्तकाची घडवळ कशी जाली? आमी जाणाव 150 किर्तनां आसात. हाची घडवळ कंपायलेशन कशें जालें? ही 150 किर्तनां एकच पटी बरयल्ली न्ही म्हणून हांवें गेले ते पटी सांगलां. त्या त्या संदर्भाक सरी जावन तीं तीं किर्तनां घडलेलीं जावन आसात. जर आमी किर्तनाचें पुस्तक हाची घडवळ कशी जाली म्हणून समजयत तर आमी वापरचें सालतें गीताचें पुस्तक जावं पुरो कोंकणी भक्ती गीतां या आमच्या पुणशेतांत वापरचें आमी अर्घां स्तुती या इंग्लीश भाशेंत वापरचें वीथ जॉयफूल लिप्स. खंयचेंय एक गीतां पुस्तक आमी दाखल्याक घेतलें तर किर्तनाच्या पुस्तकाची घडवळ कशी जाली म्हूण समजावंक आमकां चड सोंपें जाता. कोंकणी भक्ती गीतां हांतू साबार कांतारां आसात. तीं सगळीं एकल्यानच घडिल्लीं ना. साबार कांतारां आसात हांवें म्हळें तीं एकच पावटी घडिल्लीं ना. तर विविध व्यक्तींनी विविध संदर्भार विविध काळार घडलेली कांतारां आहेत. आनी ही सर्व कांतारां विविध संदर्भार सांगर्ता घालन ताचें एक कंपायलेशन, एक आवृत्ती केल्या. त्या देखून आमी म्हणटात कोंकणी कोंकणी भक्ती गीताची फस्ट एडिशन, सेकेंड एडिशन, थर्ड एडिशन अशें. हर एका एडिशनांत नवीं नवीं कांतारां सांगता घालन बूक दाट जाता. तर किर्तनाचें पुस्तक आमी वाचतनाय ह्याच रितीन आमी समजोवचें. किर्तना 150 किर्तना एकाच व्यक्तीन बरयल्ली न्ही, एकाच संदर्भाक बरयल्ली न्ही, या एकाच काळार लिखलेली न्ही, विविध व्यक्तीन बरयल्ली. दाखल्याक दाविदान बरयल्ली म्हण आमी म्हणयेत या आसाफ. पळय 42-49 मुसर किर्तना पळया. थंयसर 42-49 किर्तनांत थंयसर अशें बरयलां. संगीत निर्देशाक कोराच्या पुस्तकांतलें मश्किल. कोरा कोण? एक कोरा
तशेंच 43 44 संगीत निर्देशक कोरा चापोताचें, 45 संगीत निर्देशकाक कोराच्या पुताचें मशें केलें. तर कोण वो कोरा? कोरा आनी अनेक आसा 73 78 89 80 पर्यंत आसाफाचें मशें केलें. आसाफाचें गीत या आसाफाचें किर्तन, कोण वो आसाफ? आसाफ जर आमी इतिहासाच्या पुस्तकांत वाचता, दावीद रायाच्या काळार आसलो एक संगीतकार. ह्या सडोवणें आमी आमच्या चालत्या भाशेन सांगचें तर इगर्जेन पळय एक मिरन्याम आसा तशें तो. तर ताणें गायन करूंक एक थोडीं किर्तनां सांगाता घालन ताणें एक धाकटुलो बूक घडलो म्हूण दिसता. आनी ताका आमी म्हणटा आसाफाचें किर्तनां, कोराचें किर्तनां. जर तुमी 120 किर्तनां पळयल्या तर 120 ह्या 120 किर्तनांत आमी पळयता आरोहणाचें किर्तन 120 आरोहण गीत, सॉंग्स ऑफ एसेंट म्हणटा आमी इंग्लीश भाशेन आरोहणाचें गीत. तर विविध व्यक्तींनी विविध संदर्भांक लागून विविध काळार लिखलेली ही किर्तना, ही गीतां. निमाणे सडवणे 3rd or 2nd शतमानांत क्रिस्तपूर्व एका एडिटरान, एका संपादकान ही पूर सगळीं किर्तनां सांगता हाडून 150 किर्तनाचो एक पुस्तक आमच्या मुखार दवरला. आनी हेंच पुस्तक किर्तनाचें पुस्तक. तर आमी समजता एका कंतराच्या पुस्तका भाशेन, एका कंतराच्या बुका भाशेन किर्तन किर्तन जावन आसात कलेक्शन ऑफ डिफरंट साम्स, किर्तनाचो एक दाळो, एक पुंजो, एक पुस्तक सांगता. आमी समजूंक जाय प्राथमीक हंतार इंडिविज्युअल साम्स, एक एक किर्तनां घडलीं. ताचें नेक्स्ट स्टेप ही इंडिविज्युअल साम्स किर्तनां सांगता हाडून एक धाकटें कलेक्शन केलें, एक धाकटें पुस्तक केलें. ताचे उपरांत थोड्या काळा नंतर ही धाकटीं धाकटीं कलेक्शन्स, धाकटे धाकटे आवृत्ती आसले, आसाफाचो आवृत्ती या कोरासो आवृत्ती, आरोहणाचीं गितां, दाविदाचीं गितां, अशें सगळीं सांगता घालन कलेक्शन ऑफ स्मॉलर कलेक्शन्स, धाकट्या आवृत्तीचे आनी तिगे व्हडली आवृत्ती केली. आनी निमाणे ही सर्व धाकटी धाकटी आवृत्ती सर्व सांगता घालन प्रस्तुत बूक, प्रस्तुत पुस्तक किर्तनाचें आमी म्हणटा किर्तनाचें पुस्तक. हातूंत 150 किर्तन आसात. आतां हें पुस्तक 150 किर्तनाचें पुस्तक जर आमी तपशील रितीन व्हरून पळयल्यार हीं किर्तनां 150 किर्तनां 5 केल्यात. ताचे हे 5 अशे जावन आसात. पयल्या किर्तनांत जावन 41 किर्तन म्हणसर पयलो बूक, 42 जावन 72 म्हणसर दुसरो बूक, किर्तनाचो दुसरो बूक. हें तुमी कोंकणी बायबलांत पळयत थंयसर लिखलां. पयलें पुस्तक 1 to 41, दुसरें पुस्तक 42 to 72, तिसरें पुस्तक 73 किर्तन तावन 89 किर्तन पर्यंत, आनी चवथें पुस्तक 90 किर्तन तावन 106 किर्तन पर्यंत, आनी पांचवें पुस्तक 107 तावन 150 किर्तन पर्यंत. तर किर्तनाच्या एका पुस्तकांत 5 आसात. कित्याक हीं 5 किर्तनाच्या एका पुस्तका भितर आसात ते उपरांत आमी समजोवया. पूण आतां गरजेचें आमी समजोवचें ह्या 150
कंतराच्या या किर्तनाच्या पुस्तकांत पांच बूक आसात. हे पांच बूक सांगता घालन किर्तनाचें पुस्तक जालां. ह्या पांच बुकाक एक प्रस्तावन आसा, एक कन्क्लुजन आसा, समाप्त. आतां प्रस्तावन किर्तन एक आनी दोन हें सगळ्या किर्तनाच्या पुस्तकाचें प्रस्तावन, इंट्रोडक्शन. निमाणी पांच किर्तनां 146, 147, 148, 149, 150 हीं पांच किर्तनां ह्या किर्तनाच्या पुस्तकाचें कन्क्लुजन. तर सगळो किर्तनाचो बूक, सगळें किर्तनाचें पुस्तक आमी व्हरोवन पळयलें तर तांचो पांच बूक आनी ह्या पांच बुकांक एक प्रस्तावन आनी एक कन्क्लुजन. प्रस्तावन साम ऑर किर्तन 1 आनी 2, कन्क्लुजन किर्तना 146 ते 150 आनी तांचो मोदें ही किर्तना पांच पुस्तकां जावन विंगड केल्यात. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, इतलें पुस्तकाची घडवळ, ही पुस्तकाची घडवळ आमी अशी आसा ती पळयली आसता. येवचे पोटी ह्या पुस्तकांत कितें आनीक चड गुंडायचो अर्थ आसा? कित्याक हे पांच पुस्तकां सांगता घालून किर्तनाचें एक पुस्तक केलां हाचो सर्तीक विवर आमी येवच्या शिकोवण्या वेळार आयकोवचे. तुजे उदंड ये आयक म्हाका देवा, तुजे उदंड ये आयक म्हाका देवा, तुजे पासो देवा निंदा हांव सोस्ता, तुजे पासो देवा लसी हांव भोगता, बावा भयण्यांक म्हज्या जाला हांव परकी, म्हज्या दायज्या गोत्रांक जाला परदेशी, तुजे उदंड आयक म्हाका देवा, वेगीन म्हाका सोम्या प्रसन्न जा म्हणून, हाक बोब मारता तुका सर्वेस पोर देवा, तुजे वर्ते दयेन आयक म्हाका देवा, तुजे वोड काकूळ दी पाव म्हाका धन्या, तुजे उदंड ये आयक म्हाका देवा, तुजी काकूळ पळेन सर संतोस्तली, तुजे दर्शन घेवन दी उल्लास पावतेली, आयकताय तूं मागणी दुबल्या धाकट्यांची, बंदेन दासत्या तुज्या विसरनाय केदी, तुजे उदंड ये आयक म्हाका देवा, तुजे उदंड ये आयक म्हाका देवा.